बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावार आमेन. प्रत्येक तरांनी सकाळच्या वेळ नियाळ्या आम्ही देवाची दाब सवणी. कीर्तन 103 वळी 1. आत्म्या म्हज्या सरस्वराची स्तुती कर, म्हजे सगळे अंतस्करणाची स्तुती करूं. उत्पत्ती 28 वळी 15. पळय हांव तुजे संगत आसां, खंय तूं गेल्यार हांव तुका सांबाळटलो आनी परतूं ह्या देशान फाटीं हाडटलो. तुका बसयलें तें सगळें सिद्ध करीसर हांव तुका सोडून घालचो ना. जोशुआ 1:9 वळी. हांवें तुका फरमायला न्ही, दृढ आनी थीर राव, भिये नाका आनी दयचणी नाका, कित्याक सरेस्पर तुजो देव तूं खंय गेल्यार तुजे समय आसतलो. कीर्तन 32 वळी 8. हांव तुका शिकवण दितलो, तुवें धरूंक जाय ती वाट तुका दाखयतलो, म्हजे दोळे तुजेर दवरून तुका बुद्ध दितलो. कीर्तन 118 वळी 7. सरेस्पर म्हज्या पक्षाक आसा, तो म्हजो आदार, म्हज्या दुस्मनाचेर हांव जैत व्हरतलो. जफान्या 3:17 वळी. सरेस्पर तुजो देव तुजे मदें आसा, जैत दितलो झुजारी तो. निर्गमान 14:14 वळी. सरेस्पर तुमचे खातीर झुजतलो, तुमी शांत रावा. निर्गमान 23:20 वळी. तुमकां वाटेर राखचे खातीर आनी हांवें तुमकां तयार केल्ले सुवातेक तुमकां पावोवचे खातीर हांव एका दुताक तुमचे मुखार धाडटलो. पेद्रूच्या पहिल्या पत्रांत 2:26 वळी. ताच्या गायावरवीं तुमी गूण जाल्यात. रोमाच्या पत्रांत 8:30 वळी. जर देव आमचे पक्षान आसा तर आमचे विरोध रावतलो कोण आसा. हो संसार तुका सांडी तरी हांव सांडचो ना तुका, हर मनीस तुका करितना तरी आनातूनय म्हाका. कीर्तन 50:6 वळी 3 आणि 4. साम चॅप्टर 56 वर्स 3 and 4. म्हाका भिरांत दिसता त्या वेळार, म्हाका भिरांत दिसता त्या वेळार हांव तुजेर विश्वास दवरता. हांव तुजेर विश्वास दवरता. कोणाचेर विश्वास दवरता? म्हज्या देवाचेर, म्हज्या सोम्याचेर हांव विश्वास दवरता. आयचे विशय जावन आसा धैर्य सांडी नाका. आयचो विशय कितें आसा? धैर्य सांडी नाका. म्हज्या टेस्टमनी आसल्यान एक टेस्टमनी ह्या उतराक अनुसार जावन हांव तुमच्या मुखार दवरता. गोंयांत हांव एका भावान सुमार 3 म्हयन्या पयले कॉल केले, ब्रदर आमकां जायते कश्ट आसा, आमकां फ्लॅट विकूंक आसा, आमकां एक फ्लॅट विकूंक आसा आनी आमकां जायते प्रॉब्लम्स आसा. आमी जायते म्हयनेतन मागून आसा. कित्याक म्हणल्यार म्हजी मम्मी सीक आसा आनी म्हजे भुरगे शिकते आसात आनी जायते डिफिकल्टी आसा आनी आमकां कोणाचो आदार ना. एकच आदार जावन आसा म्हज्या सोम्याचो. एकच आदार जावन आसा म्हज्या सोम्याचो. ह्या भावाचें नांव जोसेफ म्हणून. आनी प्रत्येक तरेन हो भाव म्हणा लागलो की आमच्या खातीर माग. एवरी डे म्हाका मेसेज करची, ब्रदर आमच्या फ्लॅटा खातीर माग तूं प्लीज, आमकां दुसरी वाटच ना, आमकां कितें ना कितें करीजेस. म्हज्या मगो दीस ते 5 जाते आसले, आमी कंटिन्यू मागतलो. एवरी डे ताची मेसेज म्हज्या मोबायलार आसता, म्हज्या खातीर माग, म्हज्या खातीर माग. आनी एकच हांव म्हणटलो, धैर्य सांडी नाका. कितें करनाका? धैर्य सांडी नाका, धैर्य सांडी नाका. पळय तुजे मागणे देवान आयकला. न मियारला वेळार, टायमार तुजो धैर्य तुका आदारता. धैर्य मात्र सांडी नाका. तुज्या समज विश्वास दवरचो उणें करिनाका. एवरी डे डिवायन लाईव्ह UK आनी आमचे हर एक दिसा सकाळी शिकोवण, मागणे, हर एक वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करतलो. हर एक घडी डिफिकल्टी ते जिवितांत आयली की फाटल्या एका म्हयन्यांत ताचेर कांयच सिंगल रुपय नासले. घरांत उचांबळ जाली सगळी. काल इतले मागणे करनी आमकां कित्याक अशे प्रॉब्लम्स, कित्याक आज इतले कश्टान आसा आमी, कितल्यान आज इतले टेन्शन आसा. आज आमचेर कांयच ना न्ही की टोटली सकयल पडल्या बरी पडली, टोटली सकयल पडली म्हज्या मोगाच्यान. आनी विविध कारणां आसात, हांव हे परत एक्सप्लेन करना. जे कितें तें मात इम्पॉर्टंट तुमच्या मुखार दवरता. टोटली सकयल पडलो. भाव रडतालो आनी एवरी डे म्हाका शेअर करतालो. तो म्हणटालो म्हाका सोम्याचेर भावार्थ आसा ब्रदर, म्हाका सोम्याचेर भावार्थ आसा. परत हांव एकच म्हणून धैर्य सांडी नाका. जेन्ना आमी धैर्य सांडटा मागीर आमी चड प्रॉब्लम्सां पडटा. म्हज्या मोगाचेर एवरी डे कालवारीक पळोवन ते जिवीत जियेतालो. दीस 5 जाले. ह्या फाटल्या 20 दिसांनी ताच्या जिवितांत व्हडले अद्भुत घडीत जाले. कित्याक म्हणल्यार त्या फ्लॅटाक बऱ्यांतले बरी रेट येयली. मात्र न्ही, ताणें सम एमावंट 40 lakhs म्हूण चिंतलें, बट ताणें चिंतल्याच्यान की 4 लाख त्या फ्लॅटाक चड मेळ्ळे. प्रायज द लॉर्ड, प्रायज द लॉर्ड. कित्याक म्हणजे टेस्टमनी ताणें दिवंक सांगला, हांव तुमच्या मुखार दवरता. कित्याक आज जावं फुरो तो भाव म्हणटा की असो एक म्हज्या जिवितांत दीस आयलो की
त्या दिसा हांव कंप्लीट फ्लॅट जालो आज थोडी जाणां आमी फ्लॅट जाला आनी आमी चिंता देव आमच्या सांगाताना देव आमच्या पक्षान ना हे आमी दैर सांडले वयस जाल्यार देव सर हे आमकां पुरो शिकयता कोणी तुज्या आदाराक येनात देव तुज्या मागणें आयकना कितले वर्सां तूं सफर करनासय कितल्या म्हयन्यांतून तूं हेस करनासय बट देव तुज्या आदाराक आयलो वयस जाल्यार आज तुका अशें घडनातलें प्रेज हे कोण शिकयता देव सर जो आपण स्वता दावे वळी म्हणटा की तो फोटकिरो जावन आसा कोण देव सर प्रेज द लॉर्ड अनेक टेस्टिमनी हांव तुमच्या मुखार दवरता बॉम्बेतून मारिया म्हणले भयण एवरी टायम तिच्या म्हणल्यार गडी जिवितांत जायते लॉन आसले जायते रीण आसले आनी तिणें एकच म्हणचे ब्रदर म्हाका वाट ना सुमार 2 वर्सांनी तिजो यंग भुरगो एक उदकांत खेळूंक गेल्ल्या वेळार मेलो भायर पडलो 21-22 वर्साचो आनी एकलोच पूत आसा ताचे जिवितांत प्रॉब्लम्स जायते डिफिकल्टी जायते कश्ट ती अनुभव करनासली म्हणजे मोगाचे न्हू ह्या फाटली इतले फायनान्शियली प्रॉब्लम गी तांचे तांकां त्या पयशाच्या प्रॉब्लमाक झुजोवंक जायनातले हर एका दिसा तिचे मॅसेज म्हज्या मोबायलार आसता बाय भियानाका म्हाका कळटा हांवें कितले दीस म्हणजे ताका समाधान सांगचें हर एक टायम एकच म्हणटालो भियानाका देव आमच्या सांगात आसा जावं फुडें आमी कितले सकयल पडला तो देव आमकां रेस्ट करतालो परच्या दिसा ती म्हणा लागली म्हाका मॅसेज केला तिणें ब्रदर हांव म्हज्या देवाक अर्घ दिता कोणाक अर्घ दिता म्हज्या देवाक हांव अर्घ दिता कित्याक म्हणल्यार आमकां म्हज्या पुताक कोणें सम अमावंट्स दिला आनी इल्ले प्रॉब्लमचे सॉल्व जाते आसा प्रायज द लॉर्ड कित्याक म्हणल्यार म्हज्या मोगाचे न्हू आज देवाचें तुमकां कीर्तनांत 50 आनी 6 वळी 3 आनी 4 म्हाका भिरांत दिसता त्या वेळार हांव तुजेर विश्वास दवरता हांव कोणाचेर विश्वास दवरता म्हज्या सोम्याचेर पूर्ण विश्वास दवरता देवाच्या उतराची हांव स्तुती करता कोणाची उतरां स्तुती देवाची उतरां स्तुती करा प्रॉब्लेम्स येयले भिरांत येयले सगळ्यांक शेअर करचे रावचे नाका देवाची उतराची स्तुती करा आज देवाची उतरां म्हणटा इतल्या वड ऑफ गॉड 12 मिनटाचे व्हिडिओ घालता आसा कित्याक म्हळ्यार चड देवाची उतरां दिता आसा कित्याक म्हळ्यार देवाची उतरां आमकां सकत आसा बळ आसा घटाय मेळटा आमची उणो भावार्थ आमचो घट जाता हा मुखार देवाचेर विश्वास दवरता म्हाका भिरांत ना कोणाचेर विश्वास दवरला आमकां भिरांत ना देवाचेर विश्वास दवरला आमकां भिरांतच आसचें ना जावं फुडें आमी फ्लॅट जाला तांतूंतल्यार देव आमकां उखलता प्रेज द लॉर्ड कित्याक म्हळ्यार म्हज्या मोगाचें न्हू लाजरस कंप्लिटली फ्लॅट जालो 3 दीस देवान उखल्लें प्रेज द लॉर्ड सगळ्यांनी कंप्लिटली रेस्ट केलें ताका प्रेज द लॉर्ड मनीस म्हाका कितें करूंक शकता मनशान केल्यार 1 म्हयन्याक 2 म्हयने 10 दिसांक मात्र मागीर तो खंडीत डेफिनेटली सांगून दाखयतलो प्रेज द लॉर्ड कित्याक म्हळ्यार मनीस आमकां कांय करूंक शकना करचें एकच देवान मात्र प्रेज द लॉर्ड वळी 9 वर्स 9 तेदो हांवें तुका उलो मारतास म्हजे दुस्मान पळोवन वेतले हांव जाणा देव म्हज्या पक्षान आसा कोणा पक्षान आसा देव म्हज्या पक्षान आसा हर एक म्हणजे विशयांत ह्या व्हिडिओ पळय तुमी देव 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 कित्याक म्हणल्यार भावार्थ बरोवसो घट करता आसा कित्याक म्हळ्यार आमी हर एका वेळार देवाचे पूर्ण भावार्थ कांसेचे कित्याक म्हळ्यार हांव म्हणटा कित्याक म्हळ्यार जेन्ना आमचो भावार्थ वाडटा सोमेचे दिश्ट लावन रावता आमी पातकां पाठ करता आमी पातकां हेट करता पाताक रडटा जिवीत बदलिता पयलो विशय जावन आसा आमचो भावार्थ घट जावंक जाय दुसरो विशय आमी देवाचे नदर लावन रावूंक जाय तिसरो विशय हांव म्हज्या पातकाक पाठ करता प्रेज द लॉर्ड जेन्ना देवाचो दैवीक मोग म्हज्या जिवितांत वाडून येयल्ल्या वेळार हांव कंप्लिटली पाताक सोडटा प्रेज द लॉर्ड सो द्वितीनियम 31 वळी 6 31 वळी 6 डिट्रोनॉमी चॅप्टर 31 वर्स 6 धैर्य घेया आनी थीर रावा तांकां भियेनाकात कोणाकय भियेनाकात तुमकां कोण प्रॉब्लम सरता आनी कितें करता नांवपाड करता सकयल घालून चिंतला आनी कितें करून चिंतला कोणाकय भियेनाकात ताका एकल्याक मात भियोन रावा तुमी विन जातल्यात आनी बचाव जातल्यात प्रेज द लॉर्ड पहिल्या इतिहासाच्या पुस्तकांत 28 वळी 20 फर्स्ट क्रॉनिकल चॅप्टर 28 वर्स 20 हालेलुया उपरांत दाविदान म्हणलें आपल्या पुताक सलमावराक म्हणलें दृढ राव आनी थीर राव कोणा थंय देवा थंय आनी कार्याक देव आता तुवें खंयचें काम हाता घालून चिंतय पयले दृढ राव आनी थीर राव कोणाचेर पातळी दवर देवाचेर पातळी दवर मागीर तूं कार्याक देव आमी दृढी रावना थीरी रावना ताचेर पातळी दवरना कार्याक देवता मागीर वैकी सकयल पडटा आनी रडोन पाटी येता प्रेज द लॉर्ड
भियेनाका वा धैर्य साणिनाका भियानाका आनी धैर्य सांडी नाका भियानाका आनी धैर्य सांडी नाका कित्याक सरेस्पर देव सर्वेस्पर देव म्हजो देव म्हजो देव तुजे सवे आसा तुझ्या सव्या आसतलो प्रेज द लॉर्ड तो म्हज्या सव्यास अनुभव करून घेवन तूं कार्याक देव 101% आमी विन जातले हांव सरेस्पराच्या मंदिरा खातीर सर्वेस्पराच्या मंदिरा खातीर करूंक जायतें काम करूंक जाय ते काम तुवें संपयसर तुवें संपयसर तो तुजो हात सोडचो ना तो तुजो हात सोडचो खंयच्या कामाक तुवें देवलाय ते काम पूर्ण जाता म्हणशेरी तो देव तुजो हात सोडचो ना तो देव तुजो हात सोडचो ना जावं फुरो तो कामात थंय प्रॉब्लम आसा आनी खंय आसा आज तुजो देव तुजो हात सोडचो ना तुजो देव तुजो हात रावतलो कित्याक ते काम मुक्त जाता पर्यंत तुज्या सांगाता तुजो देव रावतलो प्रेज द लॉर्ड जो पहिल्या इतिहासाच्या पुस्तकांत 22 आणि 13 वेळी फर्स्ट क्रोनिकल चॅप्टर 22 वर्स 13 सरेस्परान इस्रायला पासत सर्वेस्परान इस्रायला पासून मैजेक दिल्ले नियम मोयशेक दिले नियम आनी विधी तूं 17 पाळशी जाल्यार तूं 17 आज पाळशी जाल्यार मात्र तूं यशस्वी जातलोय मात्र तूं यशस्वी जातले आज पळय म्हणटा प्रत्येक तरा मोयशे कितें कायदे दिल्ले आज ते सगळें तूं 17 पाळशी जाल्यार तूं विन जातले आनी बचाव जावन घेतले हा धैर्य घे आनी थीर राव धैर्य आनी थीर राव धैर्य आनी थीर राव धैर्य आनी थीर राव हे दोन परतून इम्पॉर्टंट जावन आसा तुवें धैर्य घेवंक जाय आनी थीर रावंक जाय सोम्या थंय प्रेज द लॉर्ड दुसऱ्या इतिहासाच्या पुस्तकांत 15 आणि 7वी वळी सेकंड क्रोनिकल चॅप्टर 15 वर्स 7 पूण तुमी थीर रावा आनी तुमचे हात अशक्त जायना जावं तुमचे हात पाय अशक्त जायना जावं वीक जायना जावच्या खातीर तुमी थीर रावा आज कित्याक तुमच्या करण्यांचे फळ तुमच्या करण्याचे फळ आज कितें तूं चिंतून आसाय इवन थीर आसय जाल्यार बावडतां घट असले वय जाल्यार तुवें करण्याचे फळ तुमकां मेळटलें तुमकां 101% मेळटलें प्रेज द लॉर्ड कित्याक म्हळ्यार हांव व्हडलें काय म्हजें एक शिकाप ना म्हज्या मोगाचें न्हू हांव ओन्ली म्हज्या सोमेचे बावडते घट दवरन आसा मी येवक्रिस्ताचें बलिदान हांव तातूंत डीपली म्हळ्यार त्या सोमेत एक जावन रावला त्या कारणा खातीर हांव केदाळारी म्हज्या वावराचो फळ हांव खावंक फावता प्रेज द लॉर्ड त्या देवाचें उतर म्हणटा की तुजो फळ आज तुका मेळटलो तुजो फळ आज तुका मेळटलो एगडी बर आमी दोळे धांपया आनी प्रत्येक तरान मागया आयच्या दिसा धैर्य सांडी नाका देवाचें उतर म्हणटा इतली वळी म्हणटा की आणखी आसा फर्स्ट सामुएल चॅप्टर 4 वर्स 9 टायम मेळ्ळ्यार घरा वाचा प्रत्येक देवाचें उतर म्हणटा की आमकां धैर्य सांडी नाका थीर रावा कित्याक आज तुजो फळ तुका मेळटलो आजचो फळ कोणें सोरून आयला जावं फुरो कोणें तुवें पयशे बुडयला हातागाले काम जावना कोणें तुजे आज पयशे बुडोवन दवरला या तुका दिना जावं फुरो चीट केला जावं फुरो खंयची वस्त बाय करूंक वते खंयची वस्त सेल करूंक वते जावं फुरो तुवें घेतलें घर या प्रॉपर्टी या खंयची वस्तू सेल करूंक वते तुका गिरायक येना जावं फुरो तुका फावती रेट मेळना आज जेजू म्हणटा आज तुजें फळ तुका खावंक मेळटा दुसऱ्यांक न्हय ते विश्वास दवर दोळे आमचे धांपे कडेन आनी मागया वेळार आवयचे खुशींत आसतना आवयच्या कसलेंत आसतना हांवें तुका विसरून काडला जेरेमिया 1:5 हांव तुजो देव जावन आसा भिया नाका धैर्य सांडी नाका आयच्या दिसा कितलेंय सकयल पडलें जावं धैर्य सांडी नाका जेजूच्या नांवान आज हांव मागता बापा सगळ्यांनी तुका सांडला जावं फुरो हांव सांडटा दुसरो देव न्हय हांव सोडच्या दुसरो देव न्हय हांव तुका उखलता हांव तुका प्रेस करता तूं म्हज्या मोगास हांव तुका उखल धरता तूं म्हज्या मोगास भिया नाका सगळ्या आमच्या उण्यापण करताय आज हातागाचे सगळे कामां आमी तुज्या मुखार उबारता तुज्या कृपेन भर आशिर्वादान भर बेसावणी भर म्हणून आमी तेरे परत मागता प्रायज द लॉर्ड म्हज्या मोगाचें न्हू हर एका ब्रेस्तार आमचें आराधन मागणें आसता तुमी जॉयन जाया एकामेकाक सांगा शुभ वार्ता परगटणी करा इतलेंच हांवें तुमच्या इतलें सांगचें म्हणल्यार हे उतार कितले हांवें तो दिता गे 12 मिनटाचे व्हिडिओ जायते देवाचे उतार आसता हे शेअर करा जाता इतलो शेअर करून सांगा व्हिडिओ पळया की देवाचे उतार जण एकल्या जिवितान काम करून दी कित्याक म्हळ्यार आमचो व्हिडिओचो एकच उद्देश जावन आसा की शुभ वार्ता परगटणी जावंक जाय शुभ वार्ता ते आमी घट रावंक जाय
भिवन तरतरून कांपून सकयल पडचें न्हय. प्रायज द लॉर्ड. आमचो देव बळवंत जावन आसा. जाण एकल्यांक देव बरो दीस दिवं.